3 दीस येयले हांगा पण नेट मेळना कितको टायम तरी सांजच्या टायमाक जर काम करतले जाल्यार तेंचें तें तरी एडिशनल आमकां आसूंक जाय आसलें न्ही. हें हांगा पळय जें आमचें पेडणे लोकांक सोयीस्कर आसता न्ही तें आमकां खावंक टायमार मेळना. ते टायमार मेळचें जाल्यार केन्ना तरी आमी आज जर मेळना जाल्यार आनी इतर भुरगे कितें करतले सांगा पळयात. 3 दीस जाले गेले 3 दीस नेट मेळना म्हणून सगळें आपलें अशेंच आमचें टायम फुकट वयता. आतां आमी कितें करचें हेजें आजच्या ह्या सरकारान तरी लक्ष घालचें अशें आमकां दिसता खरें. पण आमी बाकीच्यो वल्गना मारता तेचेर हें ल्हानशें काम लोकांच्या सोयीचें गरजेचें अशें काम हें वेवस्थीत करचें अशें आमकां दिसता. पण हेचे फुडें जातलें काय ना जातलें तेंकां खबर. प्रॉब्लेम असो आहा की नेट सपोर जाता आमी मान्य करता निदान एडिटीन डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक एक नोट घालूंक आयिल्लो की ड्यू टू नेट आमी लोकांक सर्वीस दिवंक शकना म्हण हेचें कितें तरी प्रोविजन शेवटी गोंयचो मुख्यमंत्री कितें तरी हेचेर तरतूद करतलो. वतात तें आमकां शरो आहा की आमी पेडणेकार मागातलेले आसा आनी तें आमकां धुवन काडपा खातीर एक वेळ आमकां ऑफिसांत पेडण्यान नासल्या ताका तेचो फायदो कित्याक म्हापसा सकाळीं धांक गेल्या उपरांत 11 ताकाच आमी कसले पेपर माव करून येतले आमकां गॅरंटी आसा. आमी सर्वीस मागूंक सोदता की जर नेट चलना जाल्यार आमकां नेट नाका. नेटवाले जर तुमकां कॉपरेशन करना आमकां तेचो फायदो ना. गरीब लोक सकाळच्यान उपासान आतां 3 दीस येयले जाल्यार 3 दीस कोण तरी गव्हर्मेंट आसतले. जें काम आसा जे कसलेंय कॅश रिसीव एक्सेप्ट करता पासून ते रजिस्ट्रेशन पासून हे नेटवर्काचेर टोटली डिपेंड आसता आमी. आनी पेडण्यात ह्या एरियेन चड करून पावसाक जसो पावस सुरू जालो की हांगासर नेटवर्क फेलियराचे खुबशे प्रॉब्लेम आसा. आमी आमचो प्रयत्न करता नुपूर जे आसा आमकां सपोर्ट करता हांगासर नेटवर्काच्या बाबतींत. आमचो शक्यतो प्रयत्न करून आमी जाता तितके बेगीन ते नेटवर्क परत सर्विसीस आमकां रिज्यूम करपाचो आमी प्रयत्न करता. पण खुबश्या टायमार एकएकदां तेंची सर्विसीस आमकां न मेळ्ळ्या कारणान आनी एक केबल जे आसा जे ले केल्या रस्त्याचेर एलोंग द रोड ते एक्सपोज कंडिशनान आसल्या कारणान हे खंय ना खंय कोण ना खंय उजो घालता एकएकदां खणपाचें काम चालू करतात किंवा अशें काही कारणामुळे हे केबल डॅमेजीस जातात आनी आमी सफर जातात. आनी आमी आमचें काम सफर जाल्ल्या कारणान पब्लिकाक सफर जाता. पब्लीक सफर जातकूच अशे खुबशे ग्रिव्हन्सीस कंप्लेनी आमचे जाता. पण आमी हेल्पलेस हें काम आमच्या हातीन नासता. आमकां टॅक्निकल सपोर्ट नुपुरा कडसून किंवा एल्स जे आसा तांचे कडसून जो पर्यंत मेळना तो पर्यंत आमी आमचें काम रिज्यूम करूंक शकना. आनी एकदम आमी पब्लिकाच्या तोंडान पडटा ह्या कामा खातीर. तर हें काम आमी आमच्या वतीन जाता तितके प्रयत्न करून आमी जाता तितके बेगीन सॉल्व करपाचे प्रयत्न करता. पण एकएकदां अशी परिस्थिती जाता हांगासर की 2-2 दिसूच नेट मेळना. त्यामुळे आमी खूब सफर जाता.